भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. देवाचे उद्धार कीर्तनान 143 वळ 8. सकाळीच्या वेळार देवाचे उद्धार उसारता आसतना देवाचे उद्धार आयकत आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू एक दैवीक अनुभव ह्या वेळार जोडटले आमी. सकाळच्या वेळा तुझ्या मोतींतली सगळी रटवली पयस रोवदी. सकाळच्या वेळा दैवीक सखत अनुभव करचो वेळ सोन आसा. दिवस वाड तुझ्या जिवितान फागो द्या वेळा आमचो निरासपण आमची अस्कत काय आमकां सोडून सोदी. उद्धार देवाचे जिवे उद्धार देवाचे पवित्र उद्धार देवाचे आधार दिवचे उद्धार देवाचे बळ दिवचे. आज ते उद्धार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा 2 दारेच्यो तलवारी बरी आसता उद्धार आमकां अशें म्हणटा. उच्या सारके उद्धार ते अशें म्हणटा. जण एकल्यांक सकाळीच्या वेळा तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. बाबा आनी भयणी सकाळीच्या वेळा देवाचो मोगाचो अनुभव करा. देवाच्या मोगाचो अनुभव करा. देवाच्या मोगाचो अनुभव करा. देवाच्या मोगाचो अनुभव देवाच्या मोगाचो अनुभव. जावफ्रो आमची कूड आळसायन बुडला. जावफ्रो सगळं उठोंक जायना. निरासपण भोगून आसा. असमाधान आमी जिवितान आस करते आसा. असमाधान स्पिरितान आमकां सुटका जाणकले म्हज्या सांगाता साम 143 वर्स 8 सगळे म्हणया. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास ह्या दवरता. उतराचेर पातयेवन देवाच्या उतराचेर बळवंत जावन प्रत्येक तरा ते उतराचे सकत अनुभव कर म्हणया
कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता कित्याक तुजेर हांव विश्वास हांवें दवरता चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका हांवें दाखय चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका कित्याक दाखय म्हजें काळीज तुका उबारता कित्याक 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 म्हजें काळीज तुका सोम्या उबारता जेजू सोम्या ह्या जेजू, सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळच्या म्हजें काळीज म्हजें हांव काळीज तुका उबारता हांव तुका तुज्या उबारता. मोगाचो अनुभव म्हाका दी तुज्या मोगाचो अनुभव तुज्या म्हाका दी. मोगाचो अनुभव म्हाका दी तुज्या मोगाचो अनुभव तुज्या म्हाका दी. दैविक सत्याचो अनुभव म्हाका दी तुज्या दैविक सत्तेचो तुज्या अनुभव म्हाका दैविक दी. सत्याचो अनुभव म्हाका दी तुज्या दैविक सत्तेचो तुज्या अनुभव म्हाका मोगाचो दी. अनुभव म्हाका दी तुज्या मोगाचो अनुभव तुज्या म्हाका दी. मोगाचो अनुभव म्हाका दी तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका कित्याक दी. म्हजें काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजें काळीज तुका कित्याक म्हजें उबारता. काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजें काळीज तुका कित्याक उबारता. म्हजें काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजें काळीज तुका सर्वेस्परा उबारता. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या सर्वेस्परा हातांतलो म्हज्या म्हाका दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सगळ्या निवार. सकाळच्या वेळा कालवारीचेर नदर रावन ह्या कुर्सार उमकाडले जेजूचेर नदर लावन प्रत्येक तर आमचे सगळे उण्या पळोवन आमची अस्कतकाय आमची भिरांत आमची कावचणी आज कोणी किमोथेरपी पळय आसा जावं कोण डायलिसीस आसा खंयचे ब्लड टेस्ट आसा खंयचे इंटरव्यू आसा आज तुका पारगांवांत वचूंक आसा विजा ते वेट करते आसय जावं फुडें तुजे विजाचे प्रोसिजर जाते आसा प्रत्येक तरां जेजू क्रिस्तच्या नांवान नाजरेथ जेजू क्रिस्तच्या नांवान ह्या सकाळच्या वेळा आमचो भावार्थ वाडोव दी आमचो भावार्थ वाडोव दी आमचो भावार्थ वाडोव दी जेजूच्या नांवान ह्या सकाळच्या वेळा मागता आसतना ताच्या मोगाचो अनुभव ताच्या उतराचो अनुभव ताच्या उतराचो अनुभव ताच्या मोगाचो अनुभव ह्या सकाळच्या आमकां जाणकला प्राप्त जावं त्या वेळा खंयची अडकळ्यो अडचण्यो हिराराय बेसराय मनोभेद थंड अस्कतकाय आळशीपण आमकां सण आसूं त्या वेळा सुडसुडीत जावचें जिवीत आमकां प्राप्त जावं त्या वेळा ह्या सकाळच्या वेळा देवाच्या उतराचेर फात घेवन सोम्या जेजू ह्या कालवारीचेर उपकाळच्या म्हज्या जेजू ह्या कालवारीचेर नदर लावन कुर्साचेर नदर लावन आज मागता आसतना सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सगळ्या आळसायेच्या हिरारायच्या चंचल करच्या आमकां अज्ञातां सुटका सडवण प्राप्त कर तुज्या उतरांत आमकां फळवंत कर तुज्या उतरांत तुज्या उतरांत तुज्या उतरांत तुज्या उतरांत आज आमकां फळवंत कर सगळ्या वायटांत सगळ्या वायटांत आमकां निवार म्हणून तुजेले परत तर मागता सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या तुज्या जेजू उतरांत आमकां फळवंत कर तुज्या उतरान आमकां बळवंत तुज्या कर दैवीक सक्तीन आमकां भर तुज्या दैविक तुज्या दैवीक सक्तीन आमकां भर तुज्या दैविक तुज्या दैवीक सक्तीन आमकां भर तुज्या दैविक सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांत म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांत म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका कित्याक निवार हांव तुका शरणा येता कित्याक हांव तुका शरण तुजी येता. खुशी करूंक म्हाका शिकाय तुजी खुशी करूंक म्हाका कित्याक शिकय. तूं म्हजो देव कित्याक तूं म्हजो तुजी देव. खुशी करूंक म्हाका शिकय तुजी खुशी करूंक म्हाका तुजी खुशी शिकय. करूंक म्हाका शिकय तुजी खुशी करूंक कित्याक म्हाका तूं शिकय. म्हजो देव कित्याक तूं कित्याक तूं म्हजो देव कित्याक तूं कित्याक तूं म्हजो म्हजो देव. देव कित्याक तूं म्हजो हालेलुया देव. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया दोळे आमचे तंबया सकाळच्या वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजे देवाने म्हणून मागता आसतना सर्गेचो पवित्र आत्मा आम्हा सर्वांचेर आमचे देवाने देवळा पवित्र आत्मा तुझ्या आळसाय पयस करूं दी जाणवायच्या ध्यानांत पवित्र आत्मा तुका भरूं दी तुझे अडकळ्यो अडचण्यो बंदकणी बंदडा तुटून पयस करूं दी वेळा सर्गीचे सकत आम्हा सर्वांच्या देवनेवच्या खातीर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून खंय आसा थंय जाता जाल्यार दोळे धांपून पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घेवन हो प्रेसर असो दीस आराम करता आसतना पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा वायट तुका मेकळे कर दैवीक सक्तीन ह्या वेळा तुका भरतलो मात्र न्ही सर्गीच्या ग्रेस्केन तुका भरतलो एक सकत ह्या सकाळीच्या वेळार तूं अनुभव करूंक शकतले देवाच्या
पवित्रात्म्या मुझे देवोनी देवाच्या पवित्रात्म्या मुझे देवोने सगळे काळजात म्हणया वळा दैवी सत्याचं पवित्रात्मा आम्हा सर्व लीड करू दे, गाईड करू दे वळा सरकीची सगत आम्हा सर्वांची वळण दे वळा मुझे देवोने सगळ्या पिढे संचर खाऊचणी कंगाल जाऊन हसकस झाली भावणी पवित्रात्म्याच्या फळवून सगळं भरू दे वळा पवित्रात्म्या मुझे देवोनी नितळ कर या वळा निर्मळ कर या वळा पवित्र कर या वळा कृपेन भर नितळ कर परतर म्हणया नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन भर देवाच्या पवित्रात्म्या आमचे देवोनी हे पवित्रात्म्या देवाने बळवान आत्म्या देवाने जाणवायच्या आत्म्या देवाने आमच्या भुरग्यांची एक्झामी सुरू आसा, आमच्या तरणाट्याची एक्झामी सुरू आसा. हे पवित्रात्म्या देवाने सकाळीच्या वेळा सगळ्या भुरग्यांक सरेंडर कर मागता, सगळ्या भुरग्यांक सरेंडर कर मागता. सगळ्या भुरग्यांचे दैविक आत्मा देवाने होते एक्झामीत बरे मार्क्स घेऊन जे कितें शिकला ते सगळं त्याच्या मध्ये उडास येऊदे. देवसरा काळोखाच्या अंतराच्या पदवी सगळं वाईट सगळं सुटका प्राप्त जाऊन देवळा सर्गीची सगत वळण होते देवळा म्हज्या मोगाचेरो सकाळीच्या वेळा सुमेच्या मोगाचो अनुभव आमी केला. इकडे उतार घेवया सकाळीच्या वेळा मार्क चॅप्टर 5 वर्स 25. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 25. प्रत्येक तरान आज जिसू म्हणटा तुवें तुझ्या भावार्थान तुका बरी केली, तुवें तुझ्या भावार्थान तुका बरी केली. परतून म्हणया आमी तुवें तुझ्या भावार्थान तुका बरी परतून म्हणया आमी तुवें तुझ्या भावार्थान तुका बरी केली. दुसरे म्हणटा की समाधानान वच आनी तुझ्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. म्हणया आमी समाधानान वच आनी तुझ्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. परत म्हणया आमी समाधानान वच आनी तुझ्या पिडेंतली तुका सुटका परत जावं. म्हणया आमी समाधानान वच आनी तुझ्या पिडेंतली तुका सुटका तुझ्या जावं. पिडेंतली तुका सुटका जावं म्हळ्यार जाली. समाधान आज जेजू म्हणटा आज समाधानान वच. आज जण एकला म्हणटा समाधान जसे 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक दिल्ले ते समाधान जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा जण एकल्या लायनीर आसतना आमकां दिवंक आसता. असमाधान आमी आपणून घेवचें नाका. आज आमचे दिश्ट ह्या जेजूचेर लावून हो दीस आमी आराम करते आसा. म्हज्या मोगाचेरो जायते खंत आमी आमच्या मदीं आमी देंवन घेता. जेजून खंत आमची ह्या काल्वारीचेर घेतला. असमाधान आमचे ताणें घेतला, समाधान ताचें आमकां दिला. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्ही की आपुरबायेचें उतार तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. तुज्या पिडेंतली तुका सुटका तुज्या जावं. पिडेंतली तुका सुटका जावं. एक कडी बड 25व्या वळींतावन आमी वाचूंक सुरू करया. आपुरबायेन आयकाय देवाचें उतार. 12 वर्सां तावन आ. रक्तस्रावाचे पिडेन कष्टातली एक स्त्री फर्स्ट आसली. पावंड 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिडेन कष्टातली
एक स्त्री असते. फर्स्ट स्टेप जाऊन सेकंड सबार वयसाच्या हातान पडून फर्स्ट ती 12 वर्ष जाऊन एकच पिडेन रक्तस्रावाच्या पिडेन 12 वर्ष कष्ट असते. कष्ट दुखा गळीत ती असते. याला 12 वर्ष जाऊन मरेकार पिडेन तुम्ही कष्टात जांफरो मरेकार समस्या तुम्ही सापडला जांफरो मरेकार पदवेन तुमचे कुटुंब आज वळख झाला जांफरो. हांगाय ती स्त्री 12 वर्ष जाऊन रक्तस्रावाच्या पिडेन कष्ट नसते. सेकंड स्टेप सबार वयसाच्या हातान पडून ती कष्टाली. सबार वयसाच्या हातान पडून ती कष्टाली म्हळ्यार वयसाचे वोकात तिका लागानातले म्हळ्यार वयसाले वसून ती थकली म्हळ्यार वयसाच्या पाटलान पयशे घान ती सोलवाली. जायत्या पडे भायर वसूंक इतले पयशे आमी घालता आमकां कळना. हांव तुमकां घडीच सांगता एका मनुष्य एका व्यक्तीन दिल्ली टेस्टमनी ब्रदर हांव सोलवाल्लो हे पॉइंट आमच्या जण एकला भितर आसा. हर एकला भितर म्हजे जावं सगळ्यांच्या भितर हांव सोलवाल्लो म्हणजे म्हाका चनो भाव एक बरें कुटुंब आनी हायर स्टडी मास्टर्स करूंक कॅनडा गेलो. मास्टर्स करून जावन कामाक लागता म्हणटा आसतना सिंपल पोटकाणी सुरू जाले लूज मोशन सुरू जाले. दिसा 6 पटी 7 पटी लूज मोशन वखदां घेतली जावना. हांव बापेने आपयले इंडियाक भुरगो इंडियाक येयलो. इंडियाक येवन 3 म्हयने हे लूज मोशनाक कश्ट आलो. 3 म्हयन्या मागीर ताका परतून वचूंक जावना. हांगाच रावलो. अशें म्हाका बँगलोर कामा लागलो. बँगलोर कामा लागला तक्षण सगळ्या कुडी एलर्जी ताका फोड पडचे जेवंक जायना वायट रायस जेवंक जायना सांबार खावंक जायना कितेंय खावंक जायना कितेंय केल्यार एलर्जी 2 म्हयने परतून तो गांवांत आयलो आनी परतून घरा रावलो. परतून सारको जालो. तितले जाता आसतना परतून ताणें चिंत्यान खंय नाका दुबय म्हूण वेता म्हूण दुबय गेलो. दुबय कामाक लागून 15 दीस जाले. फायल्साची पिडा सुरू जाली. फायल्साची पळया थोड्या फावटी म्हणटात आमी आयल्या गती येवचे तसले समस्या एकल्यांच्या आमच्या जिवितान आसा. ह्या भुरग्याच्या जिवितान सेम तरणाटो मागणें करता देव विरांतीन आसा तो म्हणजे म्हाका चनो फायल्स इतले कठीण जाले की दुबय सोडून परतून गांवांत येवचें पडलें ताणें. आनी आयलो आनी आवय बापय भुरगे देवाची उतार सदांच आयकूंक सुरू केलें. दनपरां 3 जावन 4 भाग घेतले आनी भिकारणा गट आमचें कन्वेन्शन लास्ट इयर आसतना त्या कन्वेन्शन ताणें भाग घेतले. हे 3 दीस कन्वेन्शनांत ताणें एकच म्हणलें की जेजू हांव सोलवला. जेजू हांव कश्टांत आसा. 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 इतलेंच म्हणलें जेजू हांव सोलवला हांव कश्टांत आसा. 3 दीस ब्रदर दुका गळोवन मागले हांवें कर्नाटकाच्या कन्वेन्शनाक. एक ह्या जागा दुसरे सांगले फादर म्हाका कन्फेशन जाय. त्या फादरापान म्हजे तरणाटपणां यूथ म्हणला तक्षण तो गेलो आनी बसलो आनी आपुरब्यान म्हाका कुमसार केले ह्या जागान आनी कुमसार जालो. कुमसार जावन कितेंय मुचे तें वचें निकळून गेल्या बरी दिसतालें. सदांच मागणें करून सुरू केलें. अर्दन चप्पल बसूंक सुरू केलें. हांवें बसलो मागलें हांव एकदम सुरसुरीत बरो जालो. आनी परतून हांवें चिंतलें की ना परतून देव म्हाका वाट दाखयतलो. देव म्हाका सोडचो ना. परतून म्हजो होप परतून हांवें परगांवान ट्राय केलें युरोप कंट्रीक. ब्रदर 1 म्हयन्या भितर म्हजी विजा जाली. मात्र न्ही आज पर्यंत त्या गांवांत आसा. म्हजे कश्ट देवान परिहार केले. इतले समस्या मोदे जेजूक हांवें अनुभव केले. त्या तरणाट्यान सांगले टेस्टिमनी अशें आसा की ब्रदर आराधाच्या मुखार ये म्हणटा आसतना मुखार येवन गळगळे त्या सोम्यालेगीर रडोंक सुरू केलें हांवें. मात्र पावस येवंक सुरू जालो. त्या पावसान भिजोन बावरता जेजूक म्हणलें की सोम्या तुका आफोडटा म्हजी ह्या पिडेत हांव सुटका लाभयची ह्या समस्येत हांव सुटका लाभयची. म्हजो फुडार तुवें बांदून हाडीचे. म्हजो फुडार तुवें बांदून हाडीचे. एक ल्हानसो व्हिडिओ तुमी ह्या वेळार पळयतात. ह्यो ल्हानसो व्हिडिओ पळय.
Everybody back. I asked the question. Who touched me? Someone touched me. I felt that power went out of me. Whoever touched me, come forward. It was me. Just the fringe of your garment, only the edge. I promise. You are not unclean. Why my garment? I'm sorry. I know I should have asked. But if you touched me, it would make you ritually unclean according to the law. I was sick. I was sick for 12 years. I bled and no one could stop it. But I believed if I could just touch a piece of your garment. I was right. Who told you I could heal? A man from the pool. And he was right. The blood has ceased. My daughter. I'm not one's daughter anymore. Yes, you are. Daughter. It wasn't my piece of clothing that healed you. But it was instant. I felt it right away. I know, but it wasn't this. It was your faith. Teacher, she was bleeding so long. We can take her. She is clean. You have blessed me today. And I'm mad. My daughter, I know it has been a fight for you for so long. You must be exhausted. Go now in peace. Your faith has made you well. 20 आणि 6 ओळी ह्याकडे वाचया आम्ही. सबार वैजाच्या हातान पडून ती सबार कष्टाली. वैजाच्या हातान पडून ती कष्टातली आणि आपले आसले आणि आपले असले सगळे तिने वक्ता करसिले. तरी कांयपणी बरेपण तरी जावच्या काय बदलाक पुणी बरेपण जोडच्या बदलाक तिने पिडा सडीस करून घेतली. तिने पिडा सडस करून घेतली. तिची पिडा वाढली, तिची पिडा सड जाली, तिची पिडा बरी जावना. कष्टाली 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 म्हज्या मोगाचेनो हो तरणाटो कष्टालो कष्टालो ताचो भावार्थ ताणें सोडूना. त्या पावसान भिजोन तो म्हणटागी त्या आराधना भाग घेतलो. आपण सगळी थंय गेली, थोडी जाण थंय भायर सरली जाल्यार हांव स्टिल्ल थंय रावलो. त्या पावसान भिजलो, मागले मागले मागले. म्हज्या मोगाचेनो उद्धार म्हणटा आमकां आपुबायन तिणें जेजू विशयांत आयकल्लें देखून लोकांच्या जम्यांत रिगोन ताच्या फाटल्यान ती गेली आणि ताचे आंग वस्त्र आपडले. ओळी 28 म्हणटा वाचचे आमी. फकत ताचे आंग वस्त्र आपडीन फकत जाल्यार ताचे आंग वस्त्र आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली हांव बरी जातलें म्हण तिणें चिंतलें. त्या क्षणांत तिची रक्ताची त्या झर क्षण सुकली तिची रक्ताची झर सुकली आणि आपली पिडा गुण आणि जाली आपली म्हणून पिडा गुण जाली म्हण तिका जिवा भितर भोगले. आता तुम्ही व्हिडिओ पळयले म्हज्या मोगाचेनो. लोक जेजूच्या आंगार पडते आसा, लोक जेजूच्या आंगार पडला, भोंवतणी लोक आसा, लोक जेजू लोडते आसा. आणि जेजू म्हणटा की कोणेय आपडले आणि ती बरी जाला. हे कशें म्हज्या मोगाचेनो लोक जेजूच्या आंगार पडटा आणि लोक सगळं म्हणटा सोम्या सगळी तुझ्या आंगार पडटे आसात, अशें कशें जावचें. जेजू म्हणटा ना, म्हजी तर दैवीक सकत वाळून गेला आणि ती दैवीक सकत ह्या स्त्रियेन जेजूचो नाडो जावं दी, जेजूचे मुस्ताकी जावं दी, या जेजूचो होणाचो कट जावं दी. कितें हात लायता आसतना तिचे भितर तिका भोगले. हे रक्ताची जर सुकोवन गेल्ली, भितर लावन भोगले. म्हज्या मोगाचेनो हर एक मिसेच्या बलिदानान, हर एक आराधनान, हर एक मागण्यान, हर एक देवाचे उसारता आसतना आमच्या भितर लावन भोगूंक जाय. जायते फुडें आमचे भितर आसा
इतले मागले विजा येता गे ना गे इतले मागले म्हजी पिडा बरी जाता गे ना गे इतले मागले म्हजो पूत भायर वेता गे ना तिच्या भितरल्यान बगले भितरल्यान बावार्थ आज बावार्थ ती जेजूचो नाडो आपडता मुस्तके आपडता तक्षण म्हाका बरे आपूण पळय तो ल्हानसो व्हिडिओ तुम्ही पळयला तो ल्हानसो व्हिडिओ लोक जेजूच्या आंगार पडता आनी जेजू विचारता कोणे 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 ती भियान थरथरोन म्हणटा की सायबा हांवें जेजू आपूण भायर म्हणटा की समाधानान वच आज समाधान ह्या लायनीन असं जण एकले आमी अनुभव करीचे कित्याक आमचे भितर समाधान ना कित्याक त्या समस्या परतून परतून आमी सांपडटे आसा सगळे आमचे अस्कत काय ह्या काल्वरी जेजून घेतला हर एक दिसात हे पिड्यान कष्ट जाली जाल्यार वयस जाली वचून थकला जाल्यार असले पयशे बिबाडला जाल्यार तिजो भावार्थ ह्या जेजूक आपणोवचो ह्या जेजूक आपणोवचो ह्या जेजूक आपणोवचो पळया म्हज्या मगाच्यान तुजो आनी म्हजो भावार्थ हे जेजूक आपणोवच्या परिस्थितींत आसा की आज तुजो आनी म्हजो भावार्थ आज हर एक मिसाच्या बलिदाना वचूं येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव तुका आपडटा ह्या वेळार आपडटा जेजू म्हज्या पुताक वाटूक दी एक तुज्या दोळांतले दूख एक तुज्या सकाळच्या वेळा देवाचो मोगाचो अनुभव आज म्हज्या मोगाचेर तुका सुटका आनी सडवण लाभता ह्या स्त्रियेचो भावार्थ पळया विस्वासीपण पळया व्हिडिओ आपुरबायेन तुमी पळयला जावं म्हज्या मोगाचेर आता कित्याक सगळो लोक जेजूच्या पांयाच्या आंगार पडटे आसा सगळो लोक लोडते आसा जेजू हातला लोडते आसा तांकां कोणा बरें जाला गी ना गी तें आमकां कळीत ना कितल्या लोकांनी जेजू लोटलो हात लायलो ती बरी जावना जावं ताच्या भितरल्यान इड्यांतल्यान एकल्यान कोणेकी मुस्तक अशी आपडली आनी जेजूची सकत तिणे अनुभव करून घेतली जावं 5,000 3,000 2,000 लोक जेजूच्या भोंवतणी लोटतात पुष्कतात हात लायतात जावं ताच्या मोदल्यांतल्यान एकली फवरतान विश्वासान जेजू म्हण रडटा आसतना आपडटा आसतना दक्षान ते दैवीक सकत ह्या भयणीच्या जिवितांत घडोवन आयली मोगाचे न्हू तो दया तो काकुळटा तो विश्वासी त्यात जेजून म्हणलें न्ही कश्टांतल्या न्हू ही पण कश्टांतल्या न्हू वचे उखलतल्या न्हू तुमी म्हजे सरशीन या ही भयण कष्ट वचे उखलून घेवन जेजू लागीं गेली आनी म्हणलें सायबा तुज्या मुखल्यान म्हाका येवंक जायना तुवें म्हज्या माथ्यार हात दवरचे बरी परिस्थिती लोक सोडिना इवन तुज्या मुखल्यान जेजू म्हाका बरें कर म्हणून की म्हज्यान जायना तांकां ना जाल्यार एक म्हाका इतलो भावार्थ आसा की तुवें सल्ल्या मेटाचेर आज हांव चलता आज इतलो भावार्थ आसा की म्हाका एक तुजी मुस्तके आज आपडटा हांव बरी जाता हो विश्वास ह्या तरणाट्या 3 दीस कन्वेन्शनान इतलेच विश्वासान म्हाका सुटका मेळ्ळा देव म्हाका अनेक वाट दाखयतलो आयिल्ली चलवणी आमच्या जिवितांत इम्पॉर्टन्स न्ही आयले कश्ट आमचे जिवितांत वर्ते न्ही कश्टांतल्यान वाट दाखोवन दितालो ओ जेजू व्हरतो आनी व्हरतो कश्टांत हांव वाट दाखयतलो हो जेजू व्हरतो कश्टांत हांव वाट दाखयतलो जेजू व्हरतो जावन आसा म्हज्या मोगाच्यान ह्या सकाळच्या वेळा त्या कुर्साच्या सावळेंत आमी रावया तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडून ताका कळीत आसा तुज्या समस्येक परिहार करून ते जेजू कळीत आसा तुजें उणेपण पयस करून ते जेजू कळीत आसा सगळो लोक हालेलुया म्हणटा जावं ताच्या मदल्यांतल्यान जेजू म्हजें सडवण धरा म्हजी काकूत कर म्हणटा आसतना खंय सकाळ ते उसारताय थंय हांव जेजू तुजो ताळो आयकतलो म्हज्या मोगाळ जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा तुज्या उतराचेर नदर लावन आमी मागता आयुश्यांत असल्यांचेर
वेंटिलेटर रस्त्यांचेर मांडचितांनी रस्त्यांचेर लास्ट स्टेज रस्त्यांचेर कष्टातल्या तुझ्या भुरग्यांचेर आज नदर लावन आमी मागता सुम्या आज कन्फ्यूज जावन देदस्पर जावन आळसायेन वायट संकटाक सांपडल्या तुझ्या भुरग्यांचे नदर लाय तांकां सुटका लाभय दाय दाखय आशिर्वादीत कर तांचो फुडार तांच्या वावराक वता आसतना दिसपडत्या ग्रासाक वता आसतना इमिग्रेशनांत जावन तांकां राख परगांवांत कितले भावणी मागया इमिग्रेशनांत जावन तांकां राख तांच्या पैण्याच्या वेळा भायर भितर वता आसतना साम 121:7 तांकां राखून वर मागता कंपनीक आज कामां वता जांफरो आज प्रत्येक बरे गिरायक तांकां मेळोव दी प्रत्येक तरान तांचो बिझनेस आशिर्वादी जावं दी हाता गेले कामां ती पोंता पावूं दी सगळ्या वायट जावन सुटका सोडवण प्राप्त कर म्हणून तुझ्या लेगी परतून मागता आमेन. तुझ्या मगाच्यान हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मणिपाल जावन एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या पुताक डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें आनी तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तो संपूर्ण बरें जावचे खातीर आमी देवाचो आदार सोदलो आनी डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लीं देवाची उतरां हांव दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर सलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळार कळनासतना उसार मागणें करतलीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो पूत संपूर्ण बरो जालो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 5:11 पूण तुजें तें आसरो सोदतात ती संतुसतली सदांकाल ती उल्हासतली तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राख आनी तूं जातलोय तांचो आनंद. मंगळूर थावन एक भाव आपल्या जावयाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या जावयाची भलायकी पाड जाल्ली आनी ताजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आनी देवान ताका बरी भलायकी पाटी दिवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचे देवाची उतरां काण घेवन सदांच हांव उसार मागणें करतलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या जावयाचे आतां रिपोर्ट सगळे बरे आयल्यात मात्र न्ही ताजी भलायकी देवान ताका पाटी दिला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 39:18 कित्याक हांव तुका खरेंच राखतलो आनी तूं तलवारी वरवीं मरचो नाय तुजो जीव लुटिसो माल कसो तुका मेळटलो कित्याक तुवें म्हजेर विश्वास दवरलाय उलयता तो सर्वेस्पर. किर्तनांत 29:9 ओळ 1 ते 9 पर्यंत जण एकली उसान म्हणया वेळार सर्वेस्पर राजवट चलयता लोक थरथरतात केरुबाचेर तो बसला पृथ्वी कांपता सियोनान सर्वेस्पर व्हरतो सगळ्या राष्ट्रा वयर तो श्रेष्ठ तुझ्या वर्त्या आनी भयंकर नावाची ती स्तुती करू. खरेंच तो पवित्र बळिश्ठ रायतो नीतीचो तो मोग करता प्रामाणिकपण तुवें स्थापित केलाय जाकोबाच्या प्रदेशात न्याय आणि नीत तुवें करून दिल्याय. सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाकणा ताच्या पांयासना मुखार सरपटा खरेंच तो पवित्र ताच्या याजकां मदें आसात मोइशे आनी आरोन ताचे नाव उलो मारतल्या मदें आसा सामुएल. सर्वेस्पराक ताणी उलो मारलो आनी ताणें तांकां जाप दिली कोपाच्या खांब्यान तावन तांचे कडेन तो उलयलो ताच्या आज्ञाक ताणें तांकां दिल्ल्या नियमांक ताणी पाळो दिलो. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुवें तांकां जाप दिले तूं तांकां काकोतीचो देव जावन आसतोय पूण तांच्या गुन्यांवांक शिक्षा लायली. सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाकणा ताच्या पवित्र पर्वता मुखार सरपटा सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र. म्हज्या मगाशनो देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. हांगा 2 टेस्टिमनी आमी घालची नांव एंडाक टेस्टिमनी आयकतले तुमी आज ब्रेस्ता संसा दनपारा 2:45 ते 4 o'clock विशेष सुटकेचे मागणें आसा. ह्या लायव्हार तुमी भाग घेया. सांजे 4 ते 6 कावन्सिलींग तशेंच 6:30 ते 7 मीस 7 ते 9:15 विशेष सुटके खातीर पिडेस्तां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर मागणें. म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार आशिर्वादा खातीर मागया. तशेंच फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार डिकन याजक सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल हांव एंटायर टीम त्या सुवातेर आमी आसतले. म्हज्या मोगाच्यान विशेष रितीन पिडेस्तां खातीर कश्ट विशेश मागतले. प्रार्थना इंग्लीश आसा त्या खातीर कोंकणींत आसतले
हांव तशेंच डिकन्स याजक त्या सुवातेर आसतले परत म्हणटा सकाळी 10 वरां तावन 3 वरां पर्यंत आराधन अर्घ वखणी शिकोण मिसाचें बलिदान सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान सुमेची सकत तुम्ही अनुभव करा. फेब्रुवारीचे 9 आनी 10 तारखेर म्हणल्यार आयतारा आनी सोमारा दीस आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल साकर चर्च कोप्पा म्हणल्यार चिकमंगळूर DCCन ह्या व्हडा संख्यान सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत भुरग्यांनो तरणाट्यांनो सुखाय नाकात. आयताराचे येया कन्नड आयल्यार तुमी येया ट्रान्सलेटिंग कन्नड आमी दवरतले. सुमेची वर्ती सकत आमी जणेकले अनुभव करया. आज सकाळीचे मागणे एकामेकाक धाडया. बाबरतान आमी जणेकले वाडोवन सर्गीची सकत आमी अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. निशा म्हणली बहीण कुवेट थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव काम करच्या सुवातेर म्हाका एक मॅनेजर मस्त कश्ट दिताले आनी त्या वरवीं म्हज्या मतीन कसलें समाधान नासतलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचें देवाची उतराखंड घेवन सदांच उसार हांव मागणें करतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ती पयलेंचे मॅनेजर काम सोडून गेली आनी दुसरो बरो मॅनेजर आमकां मेळ्ळो देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 140 वर्स 1. खोट्या मनशाच्या हातांतलो सर्वेस्परा म्हाका निवार, जुलमी मनशाच्या हातांतलो म्हाका राख. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सुमार 2 वर्सां तावन हांव कळनासतना सकाळीं दनपारां आनी सांजेर डिवायन मर्सी यूट्यूब चॅनल येवच्या मागण्यांत भाग घेता आनी थंयसर मेळचीं देवाची उतरां बरोवन दवरता आनी सदांच उसारून मागता. ह्या वरवीं म्हज्या जिवितान देवान जायते बरेपण लाभयलां. तांतल्या 4 बरेपणा खातीर हांव विशेश तरान साक्ष दिवंक कशी व्हरता. म्हजी सॅलरी 2 वर्सांक 2 पावटी वाडल्या. तशेंच म्हज्या घराक एक रस्तो नासलेलो, आतां म्हज्या घराक एक रस्तो फावो जाला. म्हज्या नेबराच्या एका भुरग्याची भलायकी बरी नासली, तिचे खातीर हांव मागतलें. देवान त्या भुरग्याक बरी भलायकी पाटी दिला. तशेंच म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. अशें जायते बरेपण म्हज्या जिवितान देवान केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 124 वर्स 7. शिकारेगाराच्या पासांतली सुकण्या बरी आमी सुटल्या. पास तुटोवन घालो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या क्लायंटा खातीर हांवें एक प्रोजेक्ट तयार केल्लें आनी तें म्हज्या कंप्युटरांत हांवें सेव करून दवरिल्लें. ज्या दिसा त्या क्लायंटाक हांवें प्रोजेक्ट दिवंक जाय आसलें तवळ हांवें कंप्युटर ओपन केलें तर जाल्यार थंयसर म्हाका तें प्रोजेक्ट मेळ्ळें ना आनी जायतें हांवें सोदलें जाल्यारय म्हाका तें प्रोजेक्ट मेळ्ळें ना. म्हज्या सांगाता काम करतल्या मनशाक हांवें विचारलें तें कितें तरी तुवें डिलीट केलां गी म्हणून. तो म्हणलो हांवें कांय सापडूंक ना. त्या वेळार हांव जायते निराशी जालो कित्याक एका दिसा भितर तें प्रोजेक्ट कंप्लीट करूंक म्हज्यान जायनासलें. त्या दिसा सांजेर हांव घरा वयतच देवाची उतरां हांवें रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें आनी देवानच कितें तरी अजाप करी देखून हांवें जेजू लागीं आदार सोदलो. दुसऱ्या दिसा हांव ऑफिसाक वचून कंप्युटर ओपन करून पळयतना थंयसर म्हाका सांडून गेल्लें तें प्रोजेक्ट मेळ्ळें. इतलें व्हडलें अजाप देवान केल्ल्या खातीर म्हज्या जिवितान धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. ॲक्ट्स ऑफ द अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21. तेदवां सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सोडवण लाभतलें. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा सबार तेंपात हांव म्हाका काम नासलें. म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काण घेवन हांव सदांच उसारून मागतलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हाका बरें काम मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 118 वर्स 25. सर्वेस्परा आमची सडवण कर, सर्वेस्परा आमकां सूख दी.